योगा तुमकां सगळ्यांक आमची गोवन फॅमिलीन खंय आहा तुमी सगळीं बरींच आसतल्या तुमी सोजमता आमी देवाचे कृपेन एकदम बरीं आहा. सो आयचो व्लॉग मातसो हो आमचो लेट आयला, बट देन एट द एंड ऑफ द डे तो आयलो. आनी आयज आमी प्लॅन केला तुमकां दाखोवपाक आमचो नॉर्मल रुटीन डे कहो आसता पळय तो. सो आयज हा म्हजी डे ऑफ. स्टियाना गेला स्कॉलाक आनी हांवें हाडली इली ही फ्रेश फ्लावर्स. लाकिली ही फुलां आतां मेळनात बट म्हाका मेवली. सो हांवें म्हणलें हाडून इली ही वाजान घालतली. सो जेन्ना हांवें फुलां हाडटा तेन्ना म्हाका इल्लो सेंटेड कँडल्सूय लायक जातात. सो हांवें हाडला हिंगासर सॉफ्ट कॉटन सेंटेड कँडल आनी ताच्या बराबर एक धाकटुलो हो डेकोरेटीव पीस कहो आं एक गोर दोत्ता. इट्स अ नायस सिंबॉल गोर ताज्या सायडीक फुलां आनी बरी वासाची कँडल कही. सो जेन्ना आतां हांवें कितेंय कोत्ता न्ही म्हाका खूब बरें फील जाता एन्ड इट गिव्स अ गूड वायब. सो स्टार्ट कोत्ता आयचो दीस, चालू कोत्ता करपाक आमची च्या. सो हांवें हिंगासर केल्या आलें आनी एलची घालून च्या, दुदाची च्या केल्या आनी टायम कसा नायस यम ब्रेकफास्ट. सो हिंगासर हांवें आनी स्टिवनान दोन कपां रेडी केली आनी ताज्या बराबर आमी घेतलां बटर चिकन. सो आतां टायम फॉर सम क्लिनींग. सो हांवें केलां बेडशीट चेंज आनी तुमकां दाखयता हिंगासर हांवें यूज केल्या पॉड्स. ओके हिंगासर न्ही यूकेक पॉड्सूय यूज करपाक जाता डेफिनेटली आतां इंडियेक आयल्यात ते आनी इट वॉज समथींग न्यू टू मी पूण खूब बऱ्याक पडटा ते. इजिली जाता एक पॉट भितर घालून मागीर आख्खे तुमचो रोग तुमच्यांनी घालूं येता. सो हांव जेन्ना बेडशीट धुता हांव बेडशीट आनी क्विल कवर्सूच धुता आनी ताज्या बराबर हांव दुसरो रोग मिक्स करिना. सो हे आहा जावन आहा आमचें वॉशिंग मशीन आनी केलें वॉशिंग मशीन स्टार्ट आनी घातलें तें 45 मिनट्साचेर आनी ताका दिता जावपाक क्लीन. सो कांय करपाक नाका, सोडून मागीर दुसरीं कामां आमच्यांनी करूं येता. हिंगासर पळय येता तुमच्यांनी तें आपशींच आपले आपुणूच घुंवता आनी सगळें उदक बा ड्रेन करून रेडी आनी सेट जाता. सो बाय द टायम तें रेडी जाता तेन्ना पासून हिंगासर हांव मातसो हो झाडू मारता घराक आनी घर करता क्लीन आनी बारीक बारीक कितें करपाचें आहा पळय तें एक सर्टन डेज दवरता. एवरी डे करूंक वचना, सर्टन डेज दवरले म्हणटच काम मातशें हें इल्लेंहें लॅस आनी उणें जाता. सो आयज केला हांवें बाथरूम क्लीन अलोंग वीथ द हावस क्लीन. हिंगासर हांव बेडशीट घालता, झाडू मारून हांव बेडशीट बा घालता कित्याक मागीर बेड आहा पडले बा म्हणटा सगळो कचरो आहा तो सगळो पडलो म्हणटा ताका क्लीन करता आनी मागीर न्यू बेडशीट मेक करता. सो ही फिटेड बेडशीट इजिली जातात सेट, तांकां इलास्टीक आसता बॉर्डरीक आनी ती इजिली घालूंक जाता आनी बरी बसतात ती. आनी हिंगासर मातशी हांव ड्रायरान म्हजो रोप घालता म्हणटच तो मातसो क्रांपी जाता, बट देन जरी तर गेस्ट बाय येवपाचे आहा घरान जाल्यार मागीर हांव मातशें हें हांवें तेंचेर भोंवडायता ना जाल्यार डेली युजाक इट डजंट रियली मॅटर. सो ना जालें म्हजें पिलो रेडी आनी हें जावन आसा स्टियानाचे टॉयज. क्विल्ट कवर मातसो क्रांपी आहा दोन म्हणून. सो जालें आमचें बॅड सेट वीथ सम नायस बटरफ्लायज. समर चलता म्हणटच सगळे बटरफ्लायज आनी गार्डनाचे थीम कहो दवरला. सो क्लिनींग जालें, वॉशिंग जालें, बॅड सेट जालें, आतां कोत्ता इल्ल्यो हो तिसऱ्यो स्टियाना हुबे क्लॅम्स म्हणटा तिंगासर हुबे कहे ते. स्टियाना खूब दीस जाले म्हणटाले मामा आपल्याक शेल्फिश हांगूं जाय शेल्फिश हांगूं जाय. सो हांवें म्हणलें आयस कोत्तली म्हणून. हे फ्रोजन आसतात ओके, फ्रोजन आसल्यो म्हणटच न्ही त्यो उकडपाक आनी त्रास नाका. उदकान मातशें एक 5 मिनट्स वॉर्म वॉटरान तूं घालशी जाल्यार झुब्ब करून ती तोंडां उक्ती कोत्तात. सो तुमच्यांनी पळय येता आयस हांवें काडलें सगळें बरी धुता त्यो ऑलरेडी वॉश किंवा आसतात त्यो, बट देन म्हज्या सॅटिस्फॅक्शनाक त्यो. तुमच्यांनी पळय येता तांच्यांनी ऑलरेडी तोंडां उक्टींग केली हिंगासर ओके. सो कल्लापाक व्हडल्यो कांय न्ही, फ्रेश आसता पळय त्यो मातश्यो हो आमच्यो डिफिकल्ट जातात, पूण ह्यो आहात त्यो ऑलरेडी तांच्यांनी ती तोंडां उक्टींग केली म्हणटच कल्लांक त्यो व्हडल्यो न्ही. आनी सेकेंडली टेस्टा वाटेना तुमकां सांगीत जाल्यार आमच्यो फ्रेश आसता त्यो डेफिनेटली फ्रेश आनी ह्यो फ्रोजन म्हणटच टेस्टा वाटेन तितल्यो व्हडल्यो ना न्ही ह्यो, बट देन ओके आतां कितें आहा तें आहा. सो ताज्या बरोबरीच हांवें प्लॅन केला इल्ली सुंगटाची कोडी करपाक वीथ भेंडे. सो हिंगासर हांव काडटा मिरी सुंगटाचे कोडयेक आमचे. सो हांवें यूज केला 1 कप ऑफ ग्रेटेड कोकोनट. हांवें हिंगासर फ्रोजन घेतला
तुमकां जरी तर फ्रेश मेळता जाल्यार तुमच्यांनी फ्रेश यूज करपाक जाता. ओके, तातूंत घातले हांवें काश्मिरी चिलीज, इल्ल्यो ह्यो लसणीच्यो लसूण, जिरें, आमटान, कोनफिरी, वद्द हो पिया, 7-8 पेपर मिरया, टर्मरीक, ओदीसो पिठो इलो हा आनी घालता तातूंत हांव खूब उदक. उदक इल्लेंहें तुमी जर जर फ्रेश कोकोनट यूज करता जाल्यार उणें यूज करपाक जाता. हांवें फ्रोजन यूज केला म्हणटच म्हाका उदक इल्लेंहें सुबेज लागता. ओके, सो जालें आमचें मिरी रेडी हिंगासर. आनी ताका दोत्ता हांव मातशें थंड जावपाक. हिंगासर हांव रेडी कोत्ता म्हजे तिसऱ्यांचो बेज. हांवें यूज केलें हिंगासर 2 कप रेडी कोकोनट. अगेन हिंगासर हांवें फ्रोजनूच यूज केला. हांव तुमकां फ्रेश मेळटा जाल्यार फ्रेश यूज करूं येता. तातूंत हांवें घातला जिऱ्या मिऱ्याचो मसालो. ओके, भिंडीची सोलाय म्हणू येता तुमच्यांनी. सो सात कोकम घातल्या, काश्मिरी मिरसांगो, 2 ग्रीन चिलीज, बिट्यो मिरसांगो, 1 पिया, मिडियम सायज पिया हांवें यूज केला. ओके, आनी तातूंत घातल्या हांवें तिसऱ्यो. नॉर्मली ह्यो तिसऱ्यो हुबे जे तुमी म्हणटात न्ही त्यो शिजयतात. ओके, सेपरेटलीच त्यो शिजयतात चून घालिनासतना. पूण हांवें सगळें हिंगासर बाराबरीच घातल्या, कित्याक ऑलरेडी त्यो फ्रोजन आहा, त्यो शिजलेल्यो आहा. आनीक आनी शिजोवन तांकां पॉयंट ना, देर इज नो पॉयंट म्हणजे आनीक आनी शिजोवप. हांवें सगळें बाराबरीच घातलां. पूण गोंया वा तुमी करशात जाल्यार तिसऱ्यो पिया, मिरसांग, भिंडीची सोलां, काश्मिरी मिरसांगो पयल्यो घालून मसालो चिऱ्या मिऱ्या असो पयलो घालून मिक्स करूंक जाता. आनी मागीर तुमच्यांनी चून घालूं येता आनी इल्लेंहें मीठ. ओके, सो आतां हिंगासर हांवें सुंगटां ऑलरेडी सुती केल्या, ताका हांवें लायलां मीठ, सुबेजूच लायलां मीठ आनी काडून सुंगटां काडून आतां दवरता सायडीक. हे भेंडे आनी फुलां आनी बारीक बारीक वस्तू सगळ्यो हांवें सकाळ फुडें स्टँडांक ड्रॉप करून येता आसतनाच हाडल्यो. त्यो स्पेशल आनी आमी वसूंक ना. सो इट वॉज ऑल बीन बॉट वेल इन एडवान्स. ओके, सो आमी प्लॅन करता, ऑफ आसता तेन्नाच इवन घर आसता, सो आमी कितें करतली, कितें रांदतली, सो आमी प्लॅन करता. आनी ते प्रमाणे मागीर आमी आमकां कितें जाय नाका पळय तें सोमतें घेवन येता. जाल्यार आमचे भेंडे रेडी, बरे आहले फ्रेश भेंडे सारके. तुमच्यांनी पळयता बरो ग्रीन कलर तांचो. आनी करया आमची कारी रेडी. हिंगासर हांवें घातला इल्लें हें जिरें, 1 चॉप्ड ऑनियन आनी 2-3 चिलीज. ताजे उपरांत मागीर हांवें एड केलां तातूंत 1 चॉप्ड टमेटो. ताका बरें सोतें करून मिक्स केलां. हिंगासर न्ही हांवें 1 कप मिरी वांटा तुमी पळयल्लेंच हा, तातूंत तें हांव वद्दें काडून दवरतां. कित्याक 1 करीत न्ही जाल्यार क्वॉन्टिटी खूब सुबेज जाता. वद्दें काडून हांव सायडीक दवरीत न्ही जाल्यार कितें जाता न्ही, नॅक्स्ट टायम मागीर करूंक मेळता. सो हांव काडटा तें आनी फ्रिजरान घालता. आनी फ्रिजरान तुमी घालशात न्ही जाल्यार इवन 1 म्हयनो देखून तें उरत न्ही, कांयच जायना ताका. तें हें सोदता पूण फ्रिजरान घालूंक जाय, फ्रिजीन फ्रिजरान. तुमी कंटेनरान प्लास्टिकाच्या घालून फ्रिजरान उडयशात जाल्यार ते नॅक्स्ट टायम तुमकां यूज करूंक बऱ्याक पडटा. आनी म्हाका स्पेशली हांव कामाक वता म्हणटच म्हाका ओदिकूच बऱ्याक पडटा. कित्याक जेन्ना रांदूंक जाय जाल्यार क्विकली मिरी काडून डिफ्रोस्ट करून ते रांदूंक जाता. सो तुमी पळयलें हिंगासर जाली म्हजी कोडयेची बेज रेडी, तातूंत घातलेलें हें उदक आनी जाली आमची कोडी रेडी. आनी हिंगासर तुमच्यांनी पळोवंक येता तिसऱ्यांकूय हांवें बाराबरीच प्रिपेर केली. दोनी सायडीन, एक सायडीन हांवें कोडी प्रिपेर केली आनी एक सायडीन हांवें म्हज्यो तिसऱ्यो प्रिपेर केल्यो. आनी कितल्यो इजिली त्यो जाल्यो. सो त्यो बऱ्यो मिक्स करूंक जाय आनी तो मसालो हा पळय तो सगळो मागीर बरो लागता. म्हाका तिसऱ्यांक स्पेशली हें सुबेज कितें म्हणटा चून सुबेज घालूंक लायक जाता. कित्याक तें बरें चून त्या तिसऱ्यांनी भत्ता आनी मागीर ताका बरो टेस्ट आनी फ्लेवर येता. ओके, सो हांवें घातलें तातूंत इल्लें हें मीठ आनी पळयात काय बरो ताका कलर आयलो. टेस्टूय ताजो एकदम बरो येता. जिऱ्या मिऱ्याचो मसालो तो सिंपल इजी मसालो, ड्राय मसाला इजिली अवेलेबल आसता. जाल्यार तुमच्यांनी करूंकूय जाता व्हडलें कांय न्हू तें. सो तातूंत आतां मिरी हाक म्हज्या आयलो कोतकोतो, तातूंत घातली हांवें सुंगटां धुवन घातल्या. आतां मिठा सयत घालूंक ना, सुंगटां धुवन घातल्या आनी तातूंत मागीर हांवें घातल्या भेंडे. ओके, सो तुमच्यांनी पळय येता म्हज्या भेंड्यांक ग्लास सुटूंक ना.
सुकते हे भेंडे करपाक न्ही तुम्ही आधी फुडेंच भेंडे घालूंक धुवंक जाय, बरें ते कुडक्याक पुसूंक जाय आनी मागीर ते मातसो वगत सेट जावपाक दवरूंक जाय आनी मागीर तुमच्यांनी ते कट करूं येता. सो तेहे करीत जाल्यार भेंड्यांक लास सुटोना. ओके, सो ताजे उपरांत हांवें घातलें तातूंत इल्लें हें मीठ आनी टायम टू स्टर आनी जालें. एक बरो हो खतखतो काडूंक जाय आनी आमची सुंगटाची कोडी रेडी. पळयता तुमच्यांनी काय उरली ती कोडी रेडी जाल्या. सुंगटां आमची ती रेडी जाली, भेंडे काय बरे रेडी जाले आनी नायस क्वीक आनी इजी. कोडी आमची रेडी जाली, तिसऱ्यो आमच्यो रेडी जाल्यो. आतां टायम करपाचो इलो हो लिंबू सोडा. गरमी पडटा तेन्ना लिंबू सोडा इलो हो बऱ्याक पडटा. सो हांवें घातला एक लिंबू, दोन ते तीन टेबल स्पून साखर, एक धाकटें कुलेर मीठ, तातूंत घातला हांवें इल्ली ही मिंट लिव्स आनी ते हांव कोतिल्ली बरी मिक्स. तुमच्या लागीं मडलर बा आसत जाल्यार मातशें हें ते धाडांकूय जाता, तो मिंटाचो न्ही फ्लेवर बरो येता. पूण म्हज्या लागीं सद्याक हिंगासर मेळूंक ना आनी काडून ती म्हाका नाका आसलें. सो हांवें तें हांव पळय तातूंतच केलें. तातूंत घातलो हांवें बरो चिल्ड सोडा. तुमच्या लागीं जरी तो थंड सोडा ना जाल्यार इल्लें हें आयस क्यूबूय तुमच्यांनी घालून यूज करूं येता. आनी बेश्टें मीठ घातलां ताच्या जाग्याचेर तुमच्या लागीं रॉक सॉल्ट आसा जाल्यार तें उदीक बरें, उदीक बरो फ्लेवर येता. ओके, हांवें केलें हिंगासर मिक्स आनी घातलें तें म्हज्या ग्लासान. म्हाका न्ही लिंबू सोडा खूब लायक जाता. आफ्टर लॉंग डे ऑफ वर्क सगळें साफ सूफ करून सारकी गरमी जाली म्हणटच मागीर जेवणाच्या टायमार मातशें बरें चिल्ड लिंबू सोडा पियो जाल्यार जीव देखून फ्रेश कहो जाता. आनी ताजेर हांवें घातलें इल्लें हें मिंटाची कोंबडी आनी जालो आमचो लिंबू सोडा रेडी आनी ताच्या बराबरी आमचें जॉन. सो टायम टू ईट अ फूड आनी ताज्या उपरांत आमी वचपाचीं आसा भायर. आमी हांव पाकान पाक म्हणल्यार हिंगासर यू कॅन न्ही धाकटे धाकटे जाग्यांचेर न्ही धाकटी धाकटी पार्क्स आसतात जे एक कॉलनी खंय आसता आनी थंयसर न्ही पार्क्स आसतात. सो धाकटी जी भुरगीं आसता यंग एज तांकां आमची एक एक्टिविटी खंय भायर सरूंक वो शॉपाक करपाक सो एक गूड एक्सपिरियन्स कहो. आनी चडशीं न्ही थोणयेच्या टायमार आमकां मेळना. हिंगासर बाय दिसता तुमकां ते बाय आमचे बाय शेता थंयसर आनी स्टिवनी ताका घेवन हा फाटल्यान. सो इवनिंग टायम न्ही चडशी समराक आमी ताका हिंगासर हाडटा. ओके, सो ते हिंगासर भायर एक शॉता करता, एन्जॉय करता, एक टायमपास कहो जाता आनी मातशी ताजी एक्टिविटी जाता. भितरूच भुरग्यांक दवरली न्ही म्हणटच हिंगासर यू कॅन कितें जाता न्ही तांचो लॅपटॉप, तांचो फोन, तांचो टॅब आनी दॅट्स इट, तीच लायफ तेंची. सो मातशी ही भायर काडली न्ही म्हणटच एन्जॉय बीन करतात आनी एक टायर्ड जाता, मातशी एक्सरसायजी जाता, मातशी आळाय हालतात तांची. सो आमी आदी धाकटी आसतना आमकां घरांनी कोण बसून दवरतालो, म्हणटाली सर सांगी जाली बस भायर शो आनी हिंगासर आतां हें जाल्लें आहा की दिसभर नाका नाका भायर वचो नाका हिंगाच राव म्हणटा. पूण आयज आनी स्टिवन दोगांय बाराबरी हांव लागिल्ली आमकां न्ही वन्स इन अ ब्लू मून तो चान्स मेळटा जेन्ना आमी दोगांय एकामेकाचे सांगाताक आसता आनी लागिल्ली आयज आमी सांगाताक आहा. सो आमी एक्चुली प्लॅन केल्लो भायर वचपाक एक मुवी पळोवपाक पूण थिएटरान कांय बरी मुवीज ना. सो आमी म्हणलें चल मुवी नाका ताका पाकानूच साडया मातशें शोया आनी ते हॅप्पी जाता पळय कांय बरें एन्जॉय करता ते आनी स्टिवन ताका बरो घेवन शोवयता. सो एक मनीस ताजे कुशीक रावताच आं आमी कोणी जावं आतां ते व्हडले जाले आतां व्हडले जाले म्हूण तितलेंय ते व्हडले जावंक ना. बट देन म्हाका न्ही ते सदांच धाकटेच आसतले, एक मायक आपल्याचे भुरगे न्ही सदांच धाकटे केदे ते व्हडले जावं. सो हांवें म्हणलें चल ताका आयज भायर हाडटली. सो आयज तुमकां हांव दाखयता हिंगाचे पार्क. सो फ्रेंड्स हें जावन आसा आमचें दाखयलें हें पार्क ज्या जाग्याचेर सियाना येता आनी शोता आनीक चड व्हडलें ना तें दाखयलें हें आसा. चड क्रावडूय आसो ना आनी आयज लागिल्ली कोण नाहल्लो सियानांक एकल्याक आख्खो तो पार्क मेळ्ळो आनी ताणें खूब एन्जॉय केलें. धाकट्या भुरग्यांच्यांनी ह्या स्विंगाचेर बसून शेवंक जाता, तेच भशेन व्हडलीं भुरगीं आसतात. आनी सांजेच्या टायमार न्ही बरें दिसता हिंगासर घेवन शॉपाक करपाक डिफरंट डिफरंट वस्तू आसात त्यो म्हाका जाल्यार खबर देखून ना. आनी आमी पिकनिकेक बाब येताली तेन्ना आमकां एक चान्स पडटालो. बट देन लाकिली स्टियाना खूब लाकी ताका हिंगासर मेळता शॉपाक करपाक जाल्यार ते शॉता आसता. पूण हांव सगळो ताच्या सांगाताक रावता आनी पळयता लूक आफ्टर करता आनी पळयात कितलें हॅप्पी जाता पळय तें चड उगत बसना. पूण हिचीच एक एक्टिविटी तूं ताका दी स्विंग करूंक सांग वा आनी कितें करूंक सांग, चड उगत हें बसप ना. जुब्ब करून देंवता, जुब्ब करून धांवता तहें. पळयात देंवलें
सो सगळें ते ट्राय करता, जितले एक्टिविटीज थंयसर आहा सगळ्या रावंड मारता, ते केले म्हणटच मागीर ते आमचें हें सॅटिस्फायड केलें की आपणें सगळें ट्राय केलें आनी जालें कितें उरो जालें म्हणून म्हणटा मामा हें उरलें हें करूंक जाय. सो आनी इन्जॉय करता ते आनी आमकांय बरें दिसता. मातशें हें भायर आयलें शॉले केलें म्हणटच मातशें तांचें मायंडूय डायवर्ट जाता आनी एक बरें गूड फिलींग कहें येता. सो एडवांटेज माय दुजापाची की ताज्यो वस्तू हांव घालता आनी म्हज्यो वस्तू ते घालता. सो केन्ना कितें एमरजंसी आसत जाल्यार तें आमचे आमी एकामेकाच्यो वस्तू शेअर करता. सो वी डोंट मायंड. सो केंस सगळें दोळ्याचेर येता म्हणटालें म्हणटच तें केंस नाका हेअरबँड नाका म्हणपाक लागलें. सो तें हेअरबँड हांवें घातलें. सो हे भाशेन आमी स्पेंड करता आमचो नॉर्मल इवनींग रुटीन जो आसता अस्क्याना बरी आनी इतलोच पासून हांवें शूट केल्लो आहा. आनी हांवें मागीर चान्स मागता केन्नाय बसून बमी ओले म्हणटच आनी बसता दिसर आनी बरी हालता दवरता वीन ओल्ड मॅमरीज उगड्यास येता. केन्नाय तुमकां चान्स मेळत जाल्यार मुद्दम बसात आनी एक गूड फिलींग कही येता. सो वय आफ्टर हाफ डे ऑफ वर्क लिटल फन इज ऑलवेज डिजर्वड म्हणलेल्या भाशेन. सो फ्रेंड्स वो जावन आहा आमचो आयचो व्लॉग. वेरी नायस सिंपल हांवें दवरलेलो आहा हे फाटी. तुमकां दाखयला म्हजो रुटीन तेच बराबर आमचें मील आमी कितें खाता जेवता कितें हें करता प्रिपेर तें आनी तेजेच बराबर स्कॅनाचें कितें कितें पळयता तें कितें शेवता वो ताका कितें आमी करता टू एंटरटेन हर. सो होपफुली तुमकां आमचो वो आयचो ब्लॉग लायक जालो आसतलो आनी जर तर जाला जाल्यार प्लीज आमच्या ब्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी आमकां सपोर्ट करात. आनी जरी तर तुमी आजून पासून आमकां सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज करात आनी आपल्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बराबरी ताका शेअर करात आनी बेगीनच मेळतली आमी तुका आमच्या फुडल्या ब्लॉगांत. टील देन टेक केअर. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.